जॉब स्कॅमाचे येतात. 2-3 स्कॅम आता चालू झाल्या पण काय ना त्याचे परवरी गोंय डिसायड मागीर करतले पूण लेट इट गिव की बाबा आपण करता म्हणून कळ्या परवरी सो हांव आपयता सांगितला आनी एक 2-3 मिनटांनी तुमचे कितें हांव तें माळाक असो एक मनीस आहा अनिल पेडणेकर तो म्हाका म्हणटालो की आपण अरेंज करता म्हणून परवरी. गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज ह्या बॅनरा सकयल आज बार्देसाचे जे प्रमुख कार्यकर्ते आसा, जे एक्टिविस्ट आसा आनी जे कोण हे गुंडाराजाच्या अगेन्स्ट गोंयान आसा ते सगळे बार्देसाचे जे लोक आसा तांची आज आमी मिटींग दवरिल्ली. कारण सगळ्यांचे व्ह्यूज आनी बार्देसान कशा प्रकारे आमी ताचो प्रोटेस्ट करतले ते ठरोवपा खातीर आयची ही मिटींग आशिल्ली आनी सगळ्यांनी हांगा बऱ्या तरेन आपले विचार मांडल्या आनी जे आउटकम ह्या मिटींगेचे येता ते मागीर बाब संजय बर्डे आनी बाकीचे जे आसा ते सगळे प्रेसाकूय आउट करतले. म्हणून आमी ते कितें आसा आतांच आउट करत जाल्यार खुबशे मागीर धमकावपाचे परत प्रोसेस स्टार्ट जातलो. म्हणून आमी त्या त्या वेळार सांगून तश्यो मिटींग आमी अरेंज करपाचे आसा आनी निशेध सभा, निशेध कॅन्डल लायट मार्च अशा तरेन वेगवेगळे आमी ते करपाचे आसा. म्हणजे धमकीक आमी कोणाचे भियाना. आमी जे करतले हे आमी गोंयकारांक करतले आनी असो जर कोणी फोन केलो आमकां तर आमी तेजे कडेन वयतलो. हांव थंय स्वता वयतलो. म्हाका जर स्वता जर कोणी फोन केलो चल तूं मिटींग घेवन दाखय ते धमकीक आमी भियाना. पूण आमचे कडेन आयज जे म्हापशा शहरान आमची बोडगेश्वर देव आसा, मिलाग्री सायबीण माय आसा, सगळे इतर देव देवता आमचे कडेन आसा. आमकां कोणाचो भंय दिसना. पूण आमी गोंयकारांक लागून ही म्हापशांत आमी मिटींग घेवपाची केला. तेन्ना आमचे यंगस्टर्स जे आसा, कॉलेजीन शिकतात ते भुरगे आसा, प्रत्येकाचे पेरंट्सांनी आपल्या भुरग्यांक लागून विचार करपाक जाय. आयज तुजेर, आयज आमचेर जातली एक किंवा आयज म्हाजेर फाल्यां तुमचेर हे आमी जावं दिवंक फावना. म्हणून आमी आयज गोंयांत सगळ्यांक जागृती करपाचो प्रयत्न करता. तेका लागून प्रत्येक बार्देस तालुक्यांतले भुरग्यांतले भुरगे, ल्हान भुरगे अशें म्हणिना, जेंकां समजता तेंच्यांनी उलो करिना फुडें तेंच्यांनी एका कॉलाचेर मातशें तुमी येवपाचें. जी खंयचेय जावं, आयज आमचो हो जितेश बाब जो आसा, म्हाकाय उगडास येता महाराष्ट्रान शिवसेना आसली म्हणून आयज थंयसरले आमचे महाराष्ट्राचे बॉम्बेचे लोक वाचले तेन्ना तुमकां खबर आसतली. आयज आमचे कडेन अख्खे गोंयचो राज्य प्रमुख आमच्या कडेन आसा. हांव ताका रिक्वेस्ट करता, आमकां तुजो सपोर्ट जाय. हांगा बार्देस तालुक्यान सपोर्ट जाय आनी गोंयांत सपोर्ट जाय. आनी आयज दुसरी दलां सुद्दां आसा आमकां. हें अशें जावंक फावना. हेच्या फुडें कोणीच अशें धाडस करूंक फावना की दिवसाक अशें व्हरून मनशाक मारतात ते आमच्यान कोण वचूं जाले. ते व्हिडिओ प्रत्येकानी शेअर करपाक जाय आनी हे सरकाराक आमी जागो दाखोवन दिवंक जाय की राम राज्य हाडणारे सरकार आयज हेंच्यांनी एक गुंडा राज्य हाडलेलें आसा. इतकें सांगून करता. गुड इवनिंग. आमी आयज सगळे बार्देस तालुक्यांतले जे आमचे भाव रामा काणकोणकारांची जो ब्रुटल अटॅक जाला न्हू, तेका लागून आमी कॉल केल्लो सगळ्यांक की आमी जे म्हापशांत किंवा अख्ख्या बार्देस तालुक्यान जी आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहा न्ही, तांकां सगळ्यांक एकठांय घेवन एक दीस थारोवपाक जे कितें आमी ह्या रामा काणकोणकारांच्या अटॅका बद्दल आमकां फुडें कशें वचपाक जाय म्हणून तेका लागून आमी सगळ्या भावांक आपयल्यार प्रत्येकाचे व्ह्यूज आमी घेतल्या. ते चालू आसा. आमी जपून डिसिजन घेतले बेगींतल्या बेगीन आनी खंयसर घेवंक जाय. बार्देस तालुक्यान खंयसूर 7 मतदारसंघ आसा. कोणी ठरयले ह्या मतदारसंघात घेवया तर आमी ते डिसिजन घेवन आमी फुडें आमचे एक्शन ऑफ कोर्स आमी तुमकां रोखडेंच कळयतले म्हणून आमी सगळ्यांक भावांक आपयले. आमचो अपील आयज आमी सगळे हांगा एकठांय जाल्ले एगेन्स्ट गुंडाराज. आनी गुंडाराज हें गोंयांत चलत आहा खूब वर्सां. लिगला स्मिथराक पळयलां कितें जालां तें. आतां रामा म्हाका सदांच सांगतालो की हांव रेडी आसा टू गिव माय लायफ फॉर गोवा. पूण ताका देवानूच सांबाळला हें फुडें व्हरपाक आनी गुंडाराज सोंपोवपाक. आनी आमी आतां सगळे एक जाण आमचो युथाक अपील म्हजो आनी सगळ्यांक आमच्या बायलांक सगळे लिडर पॉलिटिक्स असायड दवरून हांगा पॉलिटिकल कांय नाका आमकां. पूण आमकां जाय लोकांनी भायर सरलेले आनी मेसेज दिवपाक ह्या गव्हर्मेंटाक. आनी हांवें फाटीं एक सीएमाकूय म्हणलेलें की तुजें एडमिनिस्ट्रेशन फेल जालां म्हण. तूं होम मिनिस्टर, तूं चीफ मिनिस्टर. बाय आतां पर्यंत 8 दीस जाले. ओके, रामा बाबडो अजुनूय हॉस्पिटलान त्रास घेता पूण ताका हें मेळोंक ना अजुनूय. ताचे बॉडीक अजुनूय हें मेळोंक ना. म्हूण ताका इन्वेस्टिगेशन जावंक शकता. आनी ऑफिसर कोण आहा इनचार्ज, SP आहा, DGP आहा, तांकां जाय जाल्यार सगळे मेळता. वॉट्सॅपाचेर शेअर फोटो केल्ले
2 वर्सांचे हें आसता प्रोविजन दवरपाक स्टोरेजान क्लाउड आसले ते मेवता सगळे मेवता तो मास्टर माइंड कोण मास्टर माइंड्स कोण आहा ते इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावन ताच्यांनी हें फुडें घेवंक जाय आनी आमकां जस्टीस दिवंक जाय आनी सगळे हे गुंड कोण आहा गोंयांत तांकां सगळ्यांक एकठांय करून NSA लावन भितर उडोवपाचें NSA परतून हाडूंकूच जाय आमकां सिक्युरिटी जाय आमकां भोंवंक जाय आमचे ट्युरिस्ट येता इट इज बॅड फॉर टुरिजम आमचें नांव इंटरनॅशनली पिड्यार जालां नो इज ऑन फावना सो वी हॅव टू इम्प्रूव एंड थँक गॉड फॉर आमर सेफ्टी थँक्यू आमी आयज हांगा सगळे एकठांय जाल्ले आसा गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज आमी पळयलां की संजय बद्दीन जो आमकां एक उलो मारलो आनी सगळे हांगासर जमा जाले की आमी कंडेम करपाक की रामाचेर जो एटॅक जाला तो फुडाराक जावचो न्हू म्हणून आमी आतां पळयत आयल्या की हे जे गुंडाराज आयजूच चालू जावंक ना जे स्लो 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 जावन आयज हे आमच्या घरा पावलेले आसा जरी तर हाचो कोण जिम्मेदार आसता जाल्यार तो जावन आसा आमचो होम मिनिस्टर कारण हे सगळे ताणें लूज सोडून दिल्ले आसा आनी ह्या कारणाक लागून ह्या पॉलिटिशियनांनी जे गुंडा हे सामान दवरल्या ताका लागून हर नागरिकाचेर हर गोंयकाराचेर आयज आमच्या हल्लो जाल्लो आसा जरी तर आमकां आमचे गोंय सांबाळपाक जाय आमचे फुडले पिळगेक आमचे गोंय दवरपाक जाय जाल्यार सगळ्या लोकांनी हांगासर भायर येवचें पडटलें आमच्या गोंयकारांनी भायर येवचें पडटलें आनी ह्यो जो हल्ला जो जाला हेका कंडेम करून सरकाराचेर एक प्रेशर दवरून जो कोण हेचे फाटल्यान आसा ताका तेणी अरेस्ट करचें पडटलें आमी गोंयकार सदांच सुसेगाद पूण हेच्या फुडें चलोवंक जायना कित्याक जे आमच्या गोंयांत आयज चलता ते फुडें आमी चलपाक दिवपाक जायना जरी तर आमी आयज फुडें सरल्या जाल्यार हें सगळें बंद जावपाक जाय आनी ह्या BJP सरकाराचेर आमी एक निशेध मारपाक जाय देव बरें रामा गणगुळकर जर खंय तरी गोंयच्या हिताचे म्हणजे गोंयचे राखण करपा खातीर सदांच पयलीं पासून तेजें काम चालू आसा आनी असंख्य एक्टिविटीज आहा आमकां टायम लिमिटेड मेळ्ळ्या कारणान आमी तितक्या लेवलार काम करूं शकना आमी गोंयच्या आमकांय मनाक पडलेलें आसा आनी त्या प्रमाणे करता काम म्हटल्यार हे एक्टिविस्ट जे आपलो फूल टायम घालून अशें समाज कार्य करता गोंयचें राखण करपाचें काम करता गोंयच्या जागा म्हण जावं गोंयच्या लोकांचें हित पळोवपाचें काम करता अशा मनशांचेर जर असो एटॅक जाता जाल्यार काळाची गरज आसता त्या टायमाचेर आमी तांकां सपोर्टान त्या प्रमाणे रावन हो लढो हो दिवपाक जाय हें जालां रामा गणगुळकराचेर एटॅक जो जाला पळय तो तर हो असो खंय तरी म्हणजे थंडावलो गेलो जाल्यार हे अशे विशय हे वाडटले आनी जे आमी खंय तरी गोंयचे राखण करपाचें कार्य आहा पळय तें तितकें नेटान फुडें करून घेवचें ना तेन्ना म्हाका सगळ्यांक आव्हान करपाचें आसा तशेंच आमचो भंडारी समाज हो संस्कृताय आनी गोंयचें हित सदांच राखण करून आसा तर तांकांय आव्हान करपाचें आसा की हो लढो हो वीक पडोंक दिवंक जायना आतां खंय तरी इंडिव्हिज्युअल केसी कोणाचेर घालप चालू जाल्ल्या त्यो इंडिव्हिज्युअल केसीस घालून करून जाल्यार तो थंडोवंक विशय वयता जाल्यार हो आमी करपाक दिवंक जायना आनी हो प्रखर लढो दिवन हे गोंयचें हित राखपाक आमी फुडाकार घेवपाक जाय देव बरें करूं आयज पळय आमी डिसिजन घेतला डिसायड केला की बार्देस आनी पेडणे तालुक्यान दोनी तालुक्यान आमी लोकांक मोबायलायज करतले आनी कितें आहा ही तर आमची स्ट्रगल फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार फक्त लोकशक्ती ओन्ली विथ लोकशक्ती वी कॅन बट आमकां पुलिसाचो होप ना गव्हर्मेंटाचो होप ना मिनिस्टरांचो होप ना MLAचो होप ना कोणाचेर आमी पातळूंक जायना आमची रामाक तर जस्टीस दिवंक जाय न्याय दिवंक जाय जाल्यार फक्त लोकशक्ती जेन्ना आमी म्हापशें प्रोटेस्ट करतले एटलिस्ट 1000 लोक येवंक जाय रस्त्यार आमी चॅलेंज घेवंक जाय आनी लोकांक मोबायलायज करून थिंगा हाडूंक जाय सरकार दाखोवंक जाय पळय लडाखाक कितें जालां हे बरे भाशेचो सांगल्यार सरकार कोणाक केन्ना आयकना जेन्ना लोकांची पिसफूल प्रोटेस्ट आमी जर केलो कॅन्डिडेट प्रोटेस्ट पिसफूल विथ नंबर्स बॅक बाय नंबर्स वी नीड लार्ज नंबर्स आनी लोक आतां बार्देसचो फुडें सरला पेडणेचो लोक फुडें सरला आसागांवचो लोक फुडें सरला सिओचो लोक फुडें सरला वयता थिंगा लोक आमकां कॉन्टेक्ट करता आमी आहा तुमचे बरोबर आनी आतां आमकां शुअर गॅरंटी हें आहा की लोक फुडें येवन झुगडून जस्टीस मेळटलो म्हणून रामा काडकर कित्याक आमकां कांयच तांचो भावार्थ ना
ओ SP completely biased. Already सांगलं त्याने. Before even his investigation complete, he's a responsible senior officer. How can he say this is personal enmity? What is the basis? We want the evidence. The police must come with the evidence. How they are coming to the conclusion that it is a personal enmity? Are you trying to protect some minister? Then please make it clear to us. Anyhow, till now, the main thing is what? Heat when the iron is hot. Now the iron is hot. If you don't heat now, your bones will be finished. Now our lands are gone, our hills are gone, our trees are gone, our jungles are gone, our rivers are gone, our fields are gone, our Khazan lands are gone, our mangroves are gone. Now goans will go. They are out to destroy us. And our land will be going, completely will be finished. That we are, our very identity is at stake. And we will have to demand that our land has to be protected. No outsider can take land in Goa. And we have to create a movement like Ladakh and other places, peacefully fight for Goa's interests. Yeah? Thank you. जय श्रीराम जय शिवराई. हांव सुवर्ण संगीत उर्फ गुरुदास वेर्णेकर शिवरसून. आयची ही मिटींग आमची अशा मुद्द्याचेर जाली की गोंयान जे गुंडाराज चल्ला पळय तेजेर आळो घालपाक लागून. कारण जायते असे लोक आसा ते प्रायव्हेट सेक्टर म्हणू नाका, गव्हर्नमेंट सेक्टर म्हणू नाका, पॉलिटिशियनाचे म्हणू नाका, जावं इतर लोकल लोक सुद्धा हे न्याय मागोवंक वयता तेन्ना खंयची तरी गुंडागिरी येता आनी तांकां आडयता, तेंचेर दबाव घालता. सो म्हाजे प्रत्येक गोंयच्या नागरिकाक एक अपील आसा, एक आव्हान आसा की तुमी जायत्या बेगीन सुद्दां आमकां कॉन्टॅक्ट करचो. आमी ह्यान फुडें गांवागांवांत ह्यो मिटिंग्यो थारयतल्यो की जे कोण आसा खंयचे पार्टीचे जावं आमकां पडलेले ना, जेचेर कोणाचेर अन्याय जाता आनी तो आपलो आवाज उखलता, जर तर ताका खंयचो गुंडा येवन धमकी दिता तेजे जाल्यार तेजे वांगडा आमी आसतले. ते गुंडा कसले जावं, पयशे घेवन करता तसले जावं पुलिसांच्या हितूनसून जावं गव्हर्नमेंटाच्या हितूनसून जावं. आतां तुमी पळयतल्यान गुंडाराज म्हणजे इतलेच न्हू की मार बडे आनी तोडफोड कर. गुंडाराज हेकाय म्हणटा खंयचो ऑफिसर गव्हर्नमेंटाचो जर आसा कोणाक एनओसी दिना, कोणाक रेजिडेन्शियल दिना, आनी कितें करता, ही बी गुंडाराजानूच येता. जर तर हे लोक असले कितें मनमानी करतले जाल्यार आमी वळखी रावचे ना. आमचो मेन मोटो इतलोच आसतलो की लॉ एंड ऑर्डर सांबाळपाक. आमी कायद्याचें पालन करतले, कारण कायदो ना जाल्यार मनीस एक जनावरा समान आसा. सो त्या खातीर हांव लोकांचेर मागता तुमी खंयच्याय पार्टीचे जाय, खंयच्याय समाजाचे जाय, पुणून ह्या गुंडाराजाच्या अगेन्स्ट आमकां मोहीम चलोवपाक ही आमकां साथ दिया. जो रामा काणकोणकाराचेर हे जाला, मारो जाला, जो ताका इतलो मार दिलो गेलो, हो आमी मारो केन्नाच विचारचो ना. आनी हे सगळे आयज पासून जी गुंडागिरी चल्लेली आनी एक्टिविस्टांचेर जे अटॅक जाल्लेले आसा ताका मध्यस्थरी धरून आमी हो एक एनजीओ टायप एक ग्रुप करूंक सोदता. तितून आमकां सगळ्यांनी आमकां सहयोग करचो आनी तुमी बी न्यायान रावचे आनी लोकांकूय बी न्याय दिवपाक आमकां मदत करची.